दक्षिण गोयच्या बाबतीत काँग्रेस आणि भाजप दोनूय पक्ष कन्फ्युज्ड। दोनूय पक्षांचो अजून उमेदवार थारना। नेमकी राजकीय परिस्थिती कितें आसा, कोणाची नांवां चर्चेत आसात, पळया हो रिपोर्ट। सध्याच्या राजकीय परिस्थितीत आम्ही जर पळयत जाल्यार दक्षिण गोयच्या मतदारसंघावयल्यान म्हणजे त्या दक्षिण गोयच्या मतदारसंघाची उमेदवारी लोकसभेची कोणाक दिवपाची हाजेर काँग्रेस सयत भाजप सुद्धा कन्फ्यूज जाल्लो दिसता। आम्ही काय दिसा पयलीं पळयलें की जी नांवां भाजपच्या लिस्टान आघाडीचेर आसली ती खंय तरी फाटी पडली आनी तेचे उपरांत एक नवो वेगळो विशय सुरू जालो, तो म्हणजे दक्षिण गोयची उमेदवारी ही बायला उमेदवाराक दिवपाची म्हणून। बट आता जी परत नव्यान काय माहिती फुडें येता ती म्हणजे भाजपान जी पयली नांवां धाडिल्ली ती नांवां अजून भायर तशी मारिल्ली ना। ती नांवां आसात त्या भायर केंद्रीय नेतृत्वान भाजपाच्या बायलांची नांवां धाडची अशें तांकां सांगिल्लें। सो तेका लागून आमी अशें म्हणपाक शकता की सध्या भारतीय जनता पक्षा भितर जी पयलींची नांवां आसली म्हणजे जे आमी पयलीं उलयताले केडरांतले मनीस म्हणून नरेंद्र सावयकार, तेजे उपरांत विनेबिलिटीच्या मुद्द्याचेर बाबू कवळेकर हांचें नांव आसा अशें म्हणटाले, तेजे उपरांत दामू नायक हेंचें सुद्धा नांव आसलें। ह्या तीन नांवां सयत तीन नांवां आसतना सुद्धा भारतीय जनता पक्षाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांनी बायलां जी उमेदवारी खातीर जी इच्छुक आसात किंवा कोण अशी कॅपेबल आसात तेंची नांवां दियात अशें सांगिल्लें। पूण आजून पर्यंत हाचेर फायनल डिसिजन हें जाल्लें ना। नेमके बायलेक तिकीट मेळटलें काय दादल्या उमेदवाराक दक्षिण गोंयचें तिकीट मेळटलें हाचेर परत एकदा संभ्रम जो आसा तो तयार जाला। काल सुद्धा मुख्यमंत्र्यांनी सांगला की अजून पर्यंत त्यांच्यानी बायलेच्या खंयचेच नाव बायला उमेदवाराचे हे अजून फायनल करूंक ना वा ते दिल्ली केंद्रीय फुडाऱ्यां मेरेन ते पावोंक ना। तेका लागून भारतीय जनता पक्षाचे सुद्धा अजून पर्यंत उमेदवारी कोणाक दिवप हाजेर कांयच निश्चित जाल्लें ना। दुसरे वटेन आमी जर पळयत जाल्यार काँग्रेस सुद्धा एक पयलें लिस्ट जे आहा ते काल काँग्रेसीचें दिल्लीच्यान क्लियर जालें, पूण ह्या लिस्टा भितर उत्तर गोंयचो उमेदवार काँग्रेसीचो ना आनी दक्षिण गोंयचोय ना। काँग्रेसीन सांगिल्लें प्रदेशाध्यक्ष पाटकार किंवा माणिकराव ठाकरेचे 2 दिसा पयलीं त्यांची सर्वपक्षीय विरोधी पक्षांची बैठक जाल्ली तेन्ना तांणी सांगिल्लें की दोनूय नांवां आमी वांगडाच डिक्लेअर करतले। सो आतां काँग्रेसीचें नांवां उमेदवार जी आसा ती केन्ना डिक्लेअर जातली हाजी वाट सगळे पळयतात। आनी खास करून दक्षिण गोंयचो आमी जर विचार करीत जाल्यार दक्षिण गोंयच्यान काँग्रेसीच्या वतीन विद्यमान खासदार जे आसात फ्रांसीस सार्दिन हांचे सयत गिरीश चोडणकार हांचें नांव सुद्धा चर्चेन आसा किंवा रेसीन आसा अशें उलयतात। सर काँग्रेस आतां कोणाक उमेदवारी दितली हाजोय सगळ्यांक प्रश्न पडला। आमी जर पळयत जर परंपरा काँग्रेसची पळयत जाल्यार काँग्रेस हे सदांच तांणी दक्षिण गोंयची उमेदवारी ही कॅथलीक उमेदवाराक दिल्ली आसा। ती परंपरा काँग्रेस कायम दवरता काय ती परंपरा मोडून काँग्रेस एक हिंदू कॅन्डिडेट दक्षिण गोंया भितर दिता तें पळोवचें पडटलें। ह्या सगळ्या गजालीचो आमी जर सारांश काडलो जायत जाल्यार जावं भाजपा जावं काँग्रेस हे दोनूय पक्ष दक्षिण गोंयच्या उमेदवारीच्या बाबतीन अजून पर्यंत कन्फ्यूज आसात। अजून पर्यंत दोनूय पक्षांच्या वतीन एका खंयच्या नांवाचेर शिक्कामोर्तब जायना। परत वेगवेगळी नांवां जी आसात ती चर्चेक येतात। भाजपाची पयलींची आसा ती अजून आसा ती भायर पडिल्ली ना अशें भाजप सांगता। तेका लागून आतां दक्षिण गोंयचो मतदारसंघ हो एक तिडो उमेदवारीचो तिडो हो भारतीय जनता पक्षा भितरूय तयार जाला, काँग्रेसी भितरूय तयार जाला। निमणे कडेन केन्ना हे दोनूय पक्षांचे कॅन्डिडेट दक्षिण गोंयचे जाहीर जातात हाजे कडेन सगळ्यांचें लक्ष लागून उरलां।